म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, तुमच्या सगळ्या कडेन मन की बातचेर जुळप, तुमच्या सगळ्या कडल्यान शिकप आनी आमच्या देशांतल्या लोकांच्या कर्तुबा विशीं जाणून घेवप खऱ्या अर्थान म्हाका एक भोव सुखद अणभव दिता. आमचे विचार एकमेका कडेन वांटून आमची मन की बात ह्या कार्यावळींत 125 एपिसोड पुराय केले. हें आमकां सगळ्यांक कळ्ळें लेगीत ना. आयज ह्या कार्यावळीचो 126वो भाग आनी ह्या दिसाकय कांय खाशेलें म्हत्व आसा. आयज भारतांतल्या 2 व्हड व्यक्तींची जयंती आसा. हांव उलयतां शहीद भगतसिंह आनी लता दिदी हांचे विशीं. इश्टानो, अमर हुतात्मा भगतसिंह हो दर एका भारतीयांक, खासा करून देशांतल्या तरणाट्यां खातीर एक प्रेरणास्त्रोत आसा. निर्भयताय तांच्या स्वभावांत खोलायेन भरसल्ली. आपल्या देशा खातीर फाशी वचचे पयलीं भगतसिंहान ब्रिटिशांक पत्र बरयल्लें. ताणें म्हळें, तुमी म्हाका आनी म्हज्या साथीदारांक जुजाबंदावरीच वागणूक दिवची अशें म्हाका दिसता. देखून आमचो जीव फाशी दिवन न्हय तर गोळीबार करून घेवचो. ताच्या अशीम धैर्याची ही गवाय. भगतसिंह लोकांच्या दुख्खा विशीं खूब संवेदनशील आशिल्ले आनी तांकां आदार करपाक सदांच मुखार आसताले. शहीद भगतसिंगाक हांव आदरपूर्वक श्रद्धांजली दितां. इश्टानो, आयज लता मंगेशकरांची जयंती. भारतीय संस्कृताय आनी संगीताची आवड आशिल्ल्या कोणाकूय तांची गितां भारावले बगर रावना. तांच्या गितांनी मनशाच्यो भावना जागोवपी सगळे गूण आशिल्ले. तांणी गायिल्लीं देशभक्तीची गितां लोकांक अपुर्बायेन प्रेरणा दिल्या. भारतीय संस्कृताये कडेन तांचो खोल संबंद आसा. लता दिदींक हांव काळजांतल्यान श्रद्धांजली दितां. इश्टानो, लता दिदींक प्रेरणा दिवपी व्हड व्यक्ती मदीं वीर सावरकर आशिल्ले, जांकां ती तात्या म्हणटाली. तशेंच वीर सावरकरांची जायतीं गितां तांणी आपल्या गोड आवाजान गायिल्लीं आसात. लता दिदी हांचे कडेन म्हजें अपुर्बायेचें नातें आशिल्लें. ते साश्टांक उरतले. ती म्हाका दर वर्सा एक राखी विसर नासतना धाडटाली. मराठी सुगम संगीतांतले व्हड व्यक्तिमत्व सुधीर फडके हांणी पयलेच खेपे लता दिदींची वळख करून दिली. आनी तिणें गायिल्ल्या आनी सुधीर बाबान संगीतबद्ध केल्लें ज्योती कलश छलके हें गीत म्हाका खूब आवडटा अशें हांवें तिका खूब वेळा सांगलां. इश्टानो, म्हज्या वांगडा तुमी ह्या गिताचो आस्वाद घेयात. ज्योति कलश छलके, ज्योति कलश छलके, ज्योति कलश छलके, ज्योति कलश छलके. वे गुलाबी लाल सुनहरे रंग दल बादल के, ज्योति कलश छलके. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, नवरात्रेच्या ह्या काळात आमी शक्तीची उपासना करतात. आमी अस्तुरेच्या बळाचो उत्सव मनयतात. बिझनेस ते स्पोर्ट्स आनी एड्युकेशन ते सायन्स, तुमी खंयचे मळ घेयात, आमच्या देशाच्यो धुवो सगळे कडेन यशाच्यो तेंगश्यो गाठीत आसात. आयज ती कल्पना करपाक लेगीत कठीण आसा अशा आव्हानाचेर मात करतात. जर हांवें तुमकां हो प्रश्न विचारलो जाल्यार तुमी दर्यांत सेगीत 8 म्हयने रावूंक शकतात? शिडाची बोट आशिल्ल्या बोटींत, म्हळ्यार वाऱ्याच्या वेगान हालपी बोटींत, आनी तें जेन्ना खंयच्याय वेळार हवामान वायट जावंक शकता अशे परिस्थितींत तुमी 50,000 किलोमिटर प्रवास करूंक शकतले? हे करचे पयलीं तुमी 1000 फावटी विचार करतले. पूण भारतीय नौदलाच्या 2 धाडसी अधिकाऱ्यांनी नाविका सागर परिक्रमा वेळार तें साध्य केलां. धैर्य आनी निर्धार म्हळ्यार कितें तें ताणें दाखोवन दिलां. आयज मन की बात आयकुप्यांक ह्या दोगांय धाडसी ऑफिसरांची वळख करून दिवपाक हांव सोदतां. एक लेफ्टनंट कमांडर दिलना आनी दुसरी लेफ्टनंट कमांडर रुपा. दोनूय ऑफिसर्स आमचे कडेन फोन लायनचेर जोडिल्ले आसात. प्रधानमंत्री: हॅलो लेफ्टनंट कमांडर. दिलना: हॅलो सर. नमस्कार. नमस्कार सर. तर म्हजे वांगडा आसात लेफ्टनंट कमांडर दिलना आनी लेफ्टनंट कमांडर रुपा. तुमी दोगांय वांगडाच आसात? हय सर, दोगांय वांगडाच आसात. तुमकां दोगांकूय नमस्कार आनी वणक्कम.
वणक्कम सर. नमस्कारम सर. बरें, सगळ्यात पयलीं देशांतल्या लोकांक तुमच्या दोगांय विशीं आयकूंक जाय. कृपा करून सांगात. सर, हांव लेफ्टनंट कमांडर दिलना आनी हांव इंडियन नेव्ही लॉजिस्टीक कॅडरांतल्यान आसा. सर, हांव 2014 ह्या वर्सा नेव्हींत कमिशन जाल्लें. सर, आनी हांव केरळांतल्या कोझिकोडे हातूंतले सर. म्हजो फादर आर्मीत आशिल्लो आनी आवय हाऊसवायफ. म्हजे हजबंडूय इंडियन नेव्हींत ऑफिसर आसात आनी म्हजी सिस्टर एनसीसीत नोकरी करता. जय हिंद सर. हांव लेफ्टनंट कमांडर रुपा आनी हांव नेव्ही 2017 नेवल आर्मामेंट इन्स्पेक्शनचे कॅडरांतले. आनी म्हजो बापूय तामिळनाडूचो आनी आवय पुडुचेरीची. म्हजो फादर एअरफोर्सांत काम करताले आनी ताणें म्हाका एक्चुली डिफेन्स जॉयन करपाची प्रेरणा दिल्ली आनी म्हजी आवय होम मेकर आशिल्ली. बरें, दिलना आनी रुपा, तुमच्या कडल्यान म्हाका कळपाक जाय की तुमचो सागर परिक्रमाचो अणभव देश आयकुपाक सोदता. आनी हें सोंपें काम न्हय हाची म्हाका खात्री आसा. तुमकां जायत्या अडचणींक तोंड दिवचें पडलें आनी जायत्या समस्यांचेर मात करची पडली आसतली. हय सर. सर, हांव सांगपाक सोदतां की आमकां जिणेंत एकदांच अशी संद मेळटा जी आमचें जिवीत बदलता सर. आनी हें सरकम नॅव्हिगेशन आमचे खातीर अशीच एक ऑपॉर्च्युनिटी आशिल्ली जी इंडियन नेव्ही आनी इंडियन गव्हर्मेंटान आमकां दिल्या. आनी ह्या एक्सपेडिशनांत आमी सुमार 47,500 किलोमिटर सेल केले सर. आमी 2 ऑक्टोबर 2024 गोंय थावन भायर सरिल्ली आनी 29 मे 2025 दिसा परतली. आनी ही मोहीम पुराय करपाक आमकां 238 दीस लागले सर. आनी 238 दीस आमी फक्त दोगांय ह्या बोटीचेर आशिल्ले सर. लेफ्टनंट कमांडर दिलना. आनी सर, आमी 3 वर्सां ह्या एक्सपेडिशनाची तयारी केली. नॅव्हिगेशन ते कम्युनिकेशन एमर्जन्सी डिव्हायसीस कशी ऑपरेट करप, डायव्हिंग कशें करप आनी बोटींतल्यान कसली एमर्जन्सी सारकी खंयच्याय प्रकारची आपतकालीन स्थिती कशी मॅनेज करची हाचेर इंडियन नेव्हीन आमकां ट्रेनिंग दिल्ली. आनी ह्या भोंवडेचो सगळ्यांत याद उरपी खीण सांगपाक सोदता सर. आमी पॉयंट नेमो हांगा भारतीय ध्वज उबारलो सर. पॉयंट नेमो संवसारांतल्या सगळ्यांत रिमोटेस्ट लोकेशनाचेर आसा सर. थंयच्यान सगळ्यात लागींचे मनीस इंटरनॅशनल स्पेस स्टेशन आसता. सर, आमी पयली भारतीय, पयली आशियेय आनी संवसारांतली पयली मनशां जाली जी पालवी बोटींतल्यान थंय पावली. आनी ही आमकां अभिमानाची गजाल आसा सर. वा, तुमकां खूब खूब परबी. देव बरें करूं सर. लेफ्टनंट कमांडर रुपा. सर, हांव हें सांगूंक सोदतां की ह्या शिडाच्या बोटींतल्यान ह्या संवसाराचें सरगम नॅव्हिगेशन जें केलां ताची संख्या माउंट एव्हरेस्टचेर पावप्या परस खूब कमी आसा. आनी खरें म्हळ्यार सेल बोटीन एकट्यान सरगम नॅव्हिगेशन केल्ल्या लोकांचो आंकडो अंतरिक्षांत केल्ल्या लोकां परस आनिकूय उणो आसा. बरें, इतली कॉम्प्लेक्स जर्नी खूब टीमवर्क करपाची गरज आसता आनी थंय पंगडान थंय फक्त 2 अधिकारी आशिल्ले. कशें मॅनेज केलें? हय सर, अशा भोंवडे खातीर आमकां दोगांकय वांगडाच कश्ट करचे पडटाले. आनी जशें लेफ्टनंट कमांडर दिलना हांणी सांगल्या प्रमाण जें साध्य करपाक बोटींत फक्त आमी दोगूच आशिल्लीं आनी बोट रिपेरर करपी इंजीन मॅकानीक आसली. सेल मेकर, मेडिकल असिस्टंट, कूक, क्लिनर, डायव्हर, नॅव्हिगेटर आनी हे सगळें एका वांगडाच जावचें पडटालें. आनी हें साध्य करपाक आमकां मजत करपाक इंडियन नेव्हीन व्हड योगदान दिलां आनी आमकां सगळ्या तरेचें प्रशिक्षण दिलां. एक्चुली सर, आमी 4 वर्सां एकठांय सेल करतात. देखून आमकां एकमेकाच्यो स्ट्रेंथ आनी विकनेस बेस बऱ्यो खबर आसात. देखूनच आमी सगळ्यांक सांगतात की आमच्या बोटींत एक इक्विपमेंट आशिल्लें जें केन्नाच फेल जालें ना आनी तें म्हळ्यार आमच्या दोगांयचो टीम वर्क. बरें, जेन्ना हवामान बिगाडटालें तेन्ना, कारण ही दर्यांतली जीण अशीच आसता जंय हवामानाचें कांयच खरें आसना, जाल्यार अशे परिस्थितींत तुमी सगळें कशें हँडल करताली? सर, आमच्या प्रवासांत खूब एडवर्स चॅलेंजीस आशिल्ल्यो. हे मोहिमेंत आमकां जायत्या आव्हानांक तोंड दिवचें पडटलें. खास करून सर, दक्षिण महासागरांत हवामान सदांच वायट आसता. तशेंच 3 वादळांक तोंड दिवचें पडलें सर. आमची बोट फक्त 17 मीटर लांब आशिल्ली आनी तिची रुंदाय फक्त 5 मीटर. देखून केन्ना केन्ना ल्हारां येताली जी
3 माळेच्या इमारती परस व्हड आसताली सर. आनी आमच्या प्रवासात आमकां अत्यंत उश्णताय आनी अत्यंत थंडसाण ह्या दोनूय गजालींक तोंड दिवचें पडटालें. आमी अंटार्क्टिकांत सेल करता आसतना आमकां 1 डिग्री सेल्सियस तापमान आनी 90 किलोमीटर पर अवर वाऱ्याक तोंड दिवचें पडटालें. ही दोनूय एकठांय आनी थंडे पासून स्वताची राखण करपा खातीर आमी 6 ते 7 थर आशिल्ले कपडे घालतालीं आनी 7 थर कपड्यांनी पुराय दक्षिण महासागर हुंपताली सर. केन्ना केन्ना आमी गॅस स्टोवार हात गरम करतालीं सर. आनी केन्ना केन्ना वारें साप्प नासतालें आमी आमची सेल पुराय सकयल दवरून ड्रिफ्ट जाताली. अशी परिस्थिती येताली की आमी अशा परिस्थितीन सर आमच्या धीराची प्रत्यक्षात परिक्षाच जाल्ली. आमच्या देशाच्यो धुवो असो कश्ट सोंसतात हें आयकून लोक अजापीत जातले. बरें, हे यात्रे वेळार तुमी वेगवेगळ्या देशांनी रावली. थंय तुमचो अणभव कितें आशिल्लो? भारताच्यो 2 धुवो लोकांनी पळयल्यार तांच्या मनांत जायते विचार आयिल्ले आसूंक जाय. लेफ्टनंट कमांडर दिलना: हय सर, आमकां खूब बरो अणभव आयलो सर. आमी 8 म्हयन्यांत 4 सुवातेर रावली सर. ऑस्ट्रेलिया, न्यूझीलंड, पोर्ट स्टॅन्ली आनी दक्षिण आफ्रिकेंत सर. दरेका सुवातेर सरासरी कितलो वेळ रावचें पडलें? लेफ्टनंट कमांडर दिलना: सर, आमी 14 दीस एकाच सुवातेचेर रावली. 14 दीस एकाच सुवातेर? करेक्ट सर. आनी सर, संवसारांतल्या दरेका कोनशाक आमी भारतीयांक पळयल्यात. ते खूब एक्टीव आनी कॉन्फिडन्स आशिल्ले सर. भारताचें नांव वयर काडटात आनी हेच आमचें यश आमकां दिसलें सर. ते हे आपलें यश मानताले आनी आमकां सगळे कडेन वेगवेगळे अणभव आयले. जशें ऑस्ट्रेलियांत वेस्टर्न ऑस्ट्रेलियन पार्लमेंटच्या अध्यक्षान आमकां आपयले सर आनी आमकां खूब मोटिवेट केली. हय सर, आनी अश्योच गजाली सदांच घडटा. आमकां खूब अभिमान भोगतालो. आनी आमी जेन्ना न्यूझीलंडाक गेल्ले तेन्ना माओरी लोकांनी आमकां येवकार दिलो आनी आमचे भारतीय संस्कृतायेचो व्हड आदर राखलो सर. आनी एक म्हत्वाची गजाल सर, पोर्ट स्टॅन्ली हो रिमोट आयलंड सर. सावथ अमेरिका लागसार आसा. थंयची वट्ट लोकसंख्या फक्त 3,500 आसा सर. पूण थंय आमी एक मिनी इंडिया पळयलो. थंय 45 भारतीय आशिल्ले. तांणी आमकां आपल्याच एका मनशा सारके वागयले आनी आमकां घरांत आशिल्ले वरीच दिसपाक लागले. बरें, तुमचे भशेनूच अशें कितें तरी वेगळें करपाची इत्सा आशिल्ल्या देशांतल्या धुवांक तुमकां दोगांकूय कितें संदेश दिवपाक आवडटलो? सर, हांव लेफ्टनंट कमांडर रुपा उलयतां. तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव सगळ्यांक सांगपाक सोदतां की कोणेय आपलें मन लावन यत्न केल्यार ह्या संवसारांत अशक्य अशें कांयच ना. तुमी खंयच्यान आयल्यात वा खंयच्यान जल्मल्यात ताका कसलोच फरक पडना सर. सर, भारतांतले तरणाटे आनी बायलांनी व्हड सपनां पळोवची आनी संरक्षण, खेळ, साहसांत सामील जावन देशाचें नांव परजळीत करचें ही आमची दोगांयची इत्सा. दिलना आनी रुपा, तुमचें आयकून तुमी दाखयल्ल्या अथांग धैर्याचेर हांवूय रोमांचीत आसा. तुमकां दोगांकय म्हजे काळजांतल्यान आभार. तुमच्या कश्टांचो, तुमच्या यशस्वीपणाचो देशांतल्या तरणाट्यांक फायदो जातलो हें निश्चित. तातूंतल्यान तुमकां खूब प्रेरणा मेळटली. अशे तरेन तिरंगो बावटो फडकत रावूं आनी तुमच्या फुडाराच्या वावराक हांव तुमकां शुभेच्छा दितां. थँक्यू सर. तुमकां खूब खूब धन्यवाद. वणक्कम. नमस्कारम. लेफ्टनंट कमांडर रुपा: नमस्कार सर. इश्टानो, आमचे उत्सव भारताची संस्कृताय जिवी दवरतात. छठ पुजा हो दिवाळे उपरांत येवपी पवित्र उत्सव. सूर्यदेवाक समर्पीत केल्लो हो भव्य उत्सव खूब खाशेलो. तातूंत आमी अस्ताक वचपी सुर्याची प्रार्थना करतात आनी ताची पुजा करतात. देशांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांनी छठ मनयतात. अशेंच न्हय तर तिचो वैभव संवसारभरय दिसता. आयज हो संवसारीक उत्सव जावपाक लागला. इश्टानो, भारत सरकारानूय छठ पुजे संबंदी व्हड यत्न करीत आसा हें सांगपाक म्हाका खूब खोस जाता. युनेस्कोच्या इंटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज लिस्टांत छठ पुजेचो आस्पाव जावचो म्हणून भारत सरकार यत्न करता. जेन्ना छठ पुजेचो युनेस्कोच्या वळेरेंत आस्पाव जातलो तेन्ना संवसारांतल्या दरेका कोनशांतल्या लोकांक ताची भव्यताय आनी देवत्व अणभवपाक मेळटलें. इश्टानो, कांय काळा पयलीं भारत सरकाराच्या अशाच यत्नाक लागून
कोलकाताची दुर्गापुजाय युनेस्कोच्या ह्या वळेरेचो एक भाग जालो. आमच्या संस्कृतीक कार्यावळीक अशे तरेन संवसारीक मान्यताय दितले जाल्यार संवसाराकय ताचे विशीं कळटले, तांकां समजतले आनी तातूंत सामील जावपाक मुखार येतले. इश्टानो, 2 ऑक्टोबर गांधी जयंती आसा. गांधीजी सदांच देशी उत्पादनां आपणावपाचेर भर दिताले आनी तातूंत खादी ही सगळ्यांत मुखार आशिल्ली. दुर्दैवान स्वातंत्र्या उपरांत खादीचें आकर्शण उणें जायत गेलें. पूण फाटल्या 11 वर्सांत देशांतल्या लोकांचें खादी कडेन आशिल्लें आकर्शण खूब वाडलां. फाटल्या कांय वर्सांत खादी विक्रीत व्हड प्रमाणांत वाड जाल्या. तुमकां सगळ्यांक हांव आग्रो करतां की 2 ऑक्टोबराक कसली ना कसली खादी उत्पादनां मुजरत घेवची. हे स्वदेशी आसा अशें अभिमानान म्हणचें. तशेंच सोशल मिडियाचेर #वोकल फॉर लोकल हाचे वांगडा शेअरूय करात. इश्टानो, खादी सारकोच आमचे हँडलूम आनी हँडीक्राफ्ट सॅक्टर हातूंतय म्हत्वाचो बदल दिसून येता. परंपरा आनी नवनिर्माण एकठांय केल्यार उल्लेखनीय परिणाम जावंक शकतात हे दाखोवपी जायतीं उदाहरणां आयज आमच्या देशांत उबीं आसात. देखीक तामिळनाडूंतली याज नॅचरल्स ही एक देख. हांगा अशोक जगदीशन आनी प्रेम सेल्वराज हांणी आपली कॉर्पोरेट नोकरी सोडून नव्या उपक्रमांक सुरवात केली. तण आनी केळीच्या फायबर पासून योगा मॅट तयार करून कपडे जडीबुटी रंगान रंगयले आनी 200 कुटुंबांक प्रशिक्षण दिवन रोजगार दिलो. झारखंडांतल्या आशिष सत्यव्रत साहू हांणी जोहरग्राम ब्रँड वरवीं आदिवासी विणकाम आनी कपड्यांक ग्लोबल रॅम्पाचेर हाडल्यात. तांच्या यत्नांक लागून हेर देशांतल्या लोकांकय झारखंडाच्या सांस्कृतीक दायजाची जाणविकाय जाल्या. बिहारांतल्या मधुबनी जिल्ल्यांतल्या स्वीटी कुमारी हांणी संकल्प क्रिएशन्स सुरू केलां. तिणें मिथिला चित्रकलेचें रुपांतर बायलांचे उदरनिर्वाहाचें साधन केलां. आयज 500 परस चड गांवगिऱ्यो बायलो तिचे कडेन संबंदीत आसा आनी आत्मनिर्भरतायेच्या मार्गाचेर आसात. आमच्या परंपरेंतल्यान उत्पन्नाचे असंख्य स्त्रोत आसात. हे सगळ्या यशस्वी कथांनी आमकां शिकयतात. आमचो संकल्प बळिश्ट आसल्यार येस आमचे पासत पयस वचूंक शकना. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, फुडल्या कांय दिसांनी आमी विजयादशमी मनयतले. ही विजयादशमी आनीक एका कारणाक लागून खूब खाशेली आसा. ह्याच दिसा राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाची स्थापणूक जाल्यार 100 वर्सां पुराय जातात. 1 शेंकड्याचो हो प्रवास जितलो अद्भुत आसा, अभूतपूर्व आसा, तितकोच प्रेरक आसा. 100 वर्सां आदीं राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाची थापणूक जाली तेन्ना हो देश गुलामगिरीच्या बेड्यांनी बांदून आशिल्लो. शेंकड्यांनी वर्सां चलपी हे गुलामगिरीन आमच्या आत्मसन्मानाक आनी आत्मविश्वासाक खोलायेन दुखयल्लो. संवसारांतली सगळ्यांत पोरणी संस्कृताय अस्मिताय संकश्टाक तोंड दिताली. देशांतले लोक हीन भावनेचे शिकार जावपाक लागले. देखून देशाच्या स्वातंत्र्या वांगडाच देशाच्या वैचारीक गुलामगिरींतल्यान मुक्त करप हे लेगीत म्हत्वाचें आशिल्लें. ह्या संदर्भात सगळ्यांत आदरणीय परमपूज्य डॉक्टर हेडगेवार हाणें ह्या विशयाचेर चिंतन करपाक सुरवात केली आनी ह्याच हेतून तांणी 1925 वर्सा विजयादशमीच्या शुभ वेळार राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाची थापणूक केली. डॉक्टर साहेबांच्या उपरांत परमपूज्य गुरुजीन राष्ट्रसेवेचो हो व्हड यज्ञ मुखार व्हेलो. परमपूज्य गुरुजी म्हणटाले, राष्ट्राय स्वाहा इदम राष्ट्राय इदम न मम. म्हळ्यार हें म्हजें न्हय, हें राष्ट्राचें. हातूंत स्वार्थावयल्यान वयर सरून राष्ट्राक स्वताक समर्पीत करपाची प्रेरणा आसा. गुरुजी गोळवळकर हांच्या ह्या वाक्यान लाखांनी स्वयंसेवकाक त्याग आनी सेवा मार्ग दाखोवन दिला. त्याग आनी सेवा हाची भावना आनी शिस्तबद्धतायेची शिकवण हें संघाचें खरें बळगें. आयज RSS 100 वर्सां राष्ट्राची सेवा करपाच्या वावरांत अथक आनी अविरतपणान वावुरता. देखूनच देशांत खंयच्याय सुवातेर सैमीक आपत्ती येता तेन्ना RSSचे स्वयंसेवक सगळ्यांत पयलीं थंय पावतात हें आमी पळयतात. लाखांनी स्वयंसेवकाच्या जिणेंतले दर एक कार्य, दर एका कृतीत आनी दर एका यत्नात नेशन फर्स्ट ही भावना सर्वोच्च उरता.
राष्ट्रसेवेच्या व्हड यत्नांक स्वताक समर्पीत करपी दर एका स्वयंसेवकाक हांव म्हज्यो शुभेच्छा दितां. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, फुडल्या म्हयन्यांत 7 ऑक्टोबराक महर्षी वाल्मिकी जयंती. भारतीय संस्कृतायेक महर्षी वाल्मिकी कितले म्हत्वाचे आसा हें आमकां सगळ्यांक खबर आसा. भगवान रामाच्या अवताराच्या कथांची इतली सविस्तर वळख करून दिली ती महर्षी वाल्मिकीनूच. ताणें मनीस जातीक रामायणासारको अद्भुत ग्रंथ दिलो. इश्टानो, रामायणाचो हो प्रभाव तातूंत रचिल्ल्या भगवान रामाच्या आदर्शाक आनी मुल्यांक लागून जाला. भगवान रामान सगळ्यांक सेवा, समरसता आनी करुणान आलिंगन दिलें. महर्षी वाल्मिकीच्या रामायणांतले राम, माता शबरी आनी निषादराज हांच्या वांगडाच पुराय जातात अशें आमकां दिसता. ताकाच लागून इश्टानो, अयोध्येंत राम मंदीर बांदतना ताचे कुशीक निषादराज आनी महर्षी वाल्मिकी हांकां समर्पीत केल्लें देवूळय बांदलां. रामलल्लाक भेट दिवपाक अयोध्येक वतना महर्षी वाल्मिकी आनी निषादराज देवळाक भेट दिवची अशी तुमकां विनंती आसा. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, कला, साहित्य, संस्कृतायेची सगळ्यांत खाशेली गजाल म्हळ्यार ती खंयच्याय एका मळार मर्यादीत ना. ताचो सुगंध सगळ्यो मर्यादा हुपून मनशाच्या काळजाक स्पर्श करता. हालींच पॅरिसांतली सौंथक मंडपा ह्या सांस्कृतीक संस्थेक 50 वर्सां पुराय जाल्यात. भारतीय नृत्य लोकप्रिय करपाक ह्या केंद्राचो म्हत्वाचो वांटो आसा. कांय वर्सां आदीं पद्मश्री पुरस्कार मेळिल्ल्या मिलेना साल्विनी हिणें ताची थापणूक केल्ली. सौंथक मंडपा हाचे कडेन संबंदीत आशिल्ल्या सगळ्यांक हांव काळजांतल्यान परबीं दितां आनी फुडल्या वावरांत तांकां शुभेच्छा दितां. इश्टानो, आतां हांव तुमकां 2 ल्हान ल्हान ऑडियो क्लिप आयकूंक दितां. ताचेर लक्ष दिवचें. दयालु सित किंसितना मिनिहा कौरुंदो मसबंदे मिनिहा गन सोंदिने नैनुवेदो बिंद कुदुसितुवे दयालु सित किंसितना मिनिहा कौरुंदो मसबंदे मिनिहा गन सोंदिने. आणि आता ही दुसरी क्लिपूय ऐकात. மனிதன் காயில்லையே மற்றதுதான் இங்கு கவலைப்படும் கருணையுள்ளத்தில் பரவிடவே அன்பு செய்வாய் நீ என் தோழா. மனிதனுக்காயில்லையே மற்றதுதான் இங்கு கவலைப்படும் கருணையுள்ளத்தில் பரவிடவே. इश्टानो, भुपेन हजारिका हांची गितां संवसारभरांतल्या वेगवेगळ्या देशांक कशी जोडटात हाची गवाय म्हळ्यार हो आवाज. खरें म्हळ्यार श्रीलंकेत खऱ्या अर्थान तोखणायेचो यत्न जाला. श्रीलंकेच्या कलाकारांनी भुपेन हजारिकांचे मनुहे मनोहार बाबे हे प्रतिश्ठीत गीत सिंहली आनी तामीळ भाशेंत अणकारीत केलां. हांवें तुमकां ताचो ऑडियो आयकूंक दिला. कांय दिसां आदीं आसामांत तांच्या जल्म शताब्दी उत्सवाक हाजीर रावपाचें सौभाग्य म्हाका मेळ्ळें. खऱ्या अर्थान ही एक याद उरची अशी घडणूक आशिल्ली. इश्टानो, आयज आसामांत भुपेन हजारिकांची जल्म शताब्दी मनयता. तेन्नाच कांय दिसां आदीं एक दुख्खाचो खिणूय आयलो. जुबीन गर्गाच्या अकाली मरणाचेर लोक दुख्ख व्यक्त करतात. जुबीन गर्ग हो एक नामनेचो गायक आनी ताणें देशभर आपलें नांव जोडलें. आसामी संस्कृताये कडेन तांचो खोल संबंद आशिल्लो. जुबीन गर्ग आमच्या यादींनी सदांच उरतले आनी तांचें संगीत फुडले पिळगेक मंत्रमुग्ध करतले. जुबीन गार्ग आसील अहोमर हमोस कृतीर उज्ज्वल रत्नो जनोतार हृदयत तेयो हदाय जियाय थाकिबो. अर्थात जुबीन हो आसामी संस्कृतायेचो कोहिनूर, सगळ्यात तेजस्वी रत्न आशिल्ले. ते शारिरीक रितीन आमच्या मदल्यान गेले तरी ते आमच्या काळजात सदांच उरतले. इश्टानो, कांय दिसां आदीं आमच्या देशांत एक व्हड विचारवंत आनी तत्वज्ञानी S.L. भैरप्पा
हांकांय आमी मुकल्यात. तांचे कडेन म्हजो वैयक्तीक संबंद आशिल्लो आनी आमी विंगड विंगड विशयाचेर जायत्यो खोलायेन संवाद सादल्यात. तांच्या कृतींनी तरणाट्या पिळगेच्या विचारांक मार्गदर्शन चालूच उरतलें. तांचे जायते ग्रंथ कन्नड अणकारांत उपलब्ध आसात. आमच्या मुळां आनी संस्कृतायेचो अभिमान बाळगप कितलें म्हत्वाचें हें ताणें आमकां शिकयलां. हांव S.L. भैरप्पा हांकां काळजांतल्यान श्रद्धांजली दिता आनी तरणाट्यांक तांच्यो कृती वाचूंक उलो मारता. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, येवपी दीस उत्सव आनी खोस हांची माळ हाडटात. तशेंच दर एका उत्सवा वेळार आमी खूब खरेदी करपाक रमतात आनी हे खेपे GST बचत उत्सव चालू आसा. इश्टानो, तुमी प्रतिज्ञा घेवन तुमचे उत्सव चड खाशेले करपाक शकतात. हे खेपे आमी फक्त देशी उत्पादनांनी उत्सव मनयतले अशें थारायल्यार मागीर आमच्या उत्सवाचो आनंद कितलेशेच पटींनी वाडटलो हें तुमकां दिसतलें. वोकल फॉर लोकल हो तुमचो खरेदी मंत्र करात. वोकल फॉर लोकल हो तुमचो खरेदी मंत्र करात. पक्के थारायात. सदांच तुमी देशांत तयार जाता तेंच विकत घेतले. देशांतल्या लोकांनी तयार केल्ले फक्त तुमी घरा व्हरतले. ज्या मालात देशांतल्या एका नागरिकाचो कश्ट आसता तोच माल तुमी वापरतले. हे करतना आमी फक्त खंयचो म्हाल घेनासतना आमी फक्त एका कुटुंबाची आस्त घरा हाडटात. कारागिराच्या कश्टांक मान दितात. तरणाट्या उद्देजकांच्या सपनांक पांखां दितात. इश्टानो, उत्सवाच्या वेळार आमी सगळे घर निवळ करपाक व्यस्त जातात. पूण नितळसाण फक्त आमच्या घरांच्या 4 वण्टींनी मर्यादीत उरूंक फावना. सगळे कडेन नितळसाण ही आमची जापसालदारकी जावंक जाय. रस्ते, शेजार, बाजार आनी गांव. इश्टानो, आमच्या थंय हो सगळो वेळ उत्सवाचो काळ आनी दिवाळी एके तरेन भव्य उत्सव जाता. येवपी दिवाळे खातीर तुमकां सगळ्यांक शुभेच्छा. पूण तेच बराबर परतून सांगता की आमी आत्मनिर्भर जावपाक जाय. देशाक आत्मनिर्भर करपाक जाय आनी ताचो मार्ग फक्त स्वदेशींतल्यानूच आसा. इश्टानो, मन की बात हातून आयज इतकेंच. फुडल्या म्हयन्यांत नव्यो कथा आनी नवी प्रेरणा घेवन परत येतलो. तो मेरेन तुमकां सगळ्यांक शुभेच्छा. देव बरें करूं.